बघेवन खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सकाळीची भेटवणी हे जेजूच्या दैवीक काळजा आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी कामां आनी कश्ट आमच्या पातकांच्या परीकपणा पासत आनी आल्तारीच्या भोव पवित्र सक्रामेंतान तुवें तुकाच कळनासतना भेटोवच्या समेस इराद्या पासत भाग्यवंतांक वार मोरयेच्या कथाबीन काळजा मरीफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावन मागण्याच्या आपोस्तलादीच्या इराद्या पासत आनी पापा साहेबान ह्या म्हयन्यात दाखोवन दिल्ल्या इराद्या पासत हे सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा हे जेजूच्या देव काळजा तुजे राज येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्याक मेळची सर शिक्षा माफी जोडूंक हांव खुशी व्हरतां. सोम्या जेजू तुज्या भोव दैवीक काळजाच्या ससायन राख आमच्या भोव भाग्यवंत पापा साहेबाक जातूं ताका उजवाड गटाय आनी बुजावण. म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा हांव तुज्या पांयांक पडटां. हांव तुका अर्गां दितां अंतस्कनी नमस्कार करतां. व्हड तुजो उपकार मानतां कित्याक तुवें म्हाका रचलो म्हूण निस्क्रिस्तांव केलो म्हूण आज पर्यंत सांबाळ्ळो म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी साहेबा. म्हजो आत्मो म्हजी कूड तुज्या हातान दितां. म्हजी चिंतना म्हजे शब्द म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितां. तुज्या व्हडा मानाक म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक म्हज्या जेजू तुज्या खुर्साच्या कश्टांच्या आनी मोरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी समेत पातकां म्हजी पातक्याची काकूत कर. देवा पवित्र आत्म्या दी साहेबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकां धबे पडना जमच्या तुजे उपादेश सांबाळूंक म्हजे कायदे पाळूंक म्हजी पातक्याची काकूत कर. म्हाका पातक्या बक्षी. भावार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा तूं एकच जीव आनी एका देवा थंय एक जण बाप पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव थेर सत म्हणटां. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्यांची मुंचबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत म्हणटां. ही सतां आनी कॅथोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सर सतां हांव सत म्हणटां आनी उचारतां कित्याक तूं सासणीक सत आनी जाणवाय आनी तुवें ती उक्तापी केल्यान तूं फटयनाय वा फुगून पडनाय. ह्या भावार्थान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. बरवशाचें विधान. सर्वेस्परा देवा तुजे कृपेन सर म्हज्या पातकांचे बगसाणें आनी हे जिणे उपरांत सासणीक सूख जोडटलो म्हूण हांव बरवसतां कित्याक तूं सर पदवेदार विश्वासी दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसायलां. ह्या बरवशान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा सर वस्तू प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां कित्याक तूं व्हरतो अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती कांटाळटां कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तू प्रास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आधारान आनी मुखार पाताक करिना म्हूण आनी पातकाचे समय चुकयतलो म्हूण थेर निचळ करतां. आमेन. मोरयेक समर्पण. म्हजे राणये आनी माये हांव म्हाका सगळोच तुका दितां आनी म्हजें भक्तीपण तुजे थंय दाखोवच्या आयच्या दिसा हांव तुका समर्पितां. म्हजे दोळे म्हजे कान म्हजें तोंड म्हजें काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरिनासतना देखून हे मोगाळी माये हांव तुजो जाल्ल्या वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. कोरोना पिडा गूण जावचे खातीर मागणें. सर पदवेदार आनी काकुळतीच्या देवा तुका आमी दिनवास जावं कित्याक तूं बरो. तुवें आमकां रचल्याय आनी तूं आमकां पोसताय. मेटांनी आमची जतन करताय. भावार्थान आमी तुजे सरशी येतां आनी बरवशान तुजे मुखार सरपडटां आनी हें आमचें घालतें मागणें दयेन आयकून घे म्हूण परतां. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घया वरवीं आमकां बरी केली.
आज संवसाराच्या चारांय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायची दिश्ट घाल. तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना, देखून ही पिडा बेगीन गूण कर. इगोर्जी हे जाल्ल्यांक तूं गूण कर. हे पिडेक वोकाक सोडून काडून वाव उरतात तांकां फावो ते जाणवायन भर. आनी त्या वखदांक तुजी गूण करची सकत लाभय. पिडे वेळी सेवा दिवच्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, सर स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या संद्यांक तूं राख आनी सांबाळ. हे पिडे वरवीं आपल्या माय गांवाक फाटीं येवंक कश्टां केल्यांक आनी कुटुंबांतावन पयस आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सर संद्यांचेर तुजी दयाळायची दिश्ट घाल. दिसपट्टो ग्रास जोडून पेसारतेल्या सर भाव भयणींक फावो त्यो वाटो दाखय. पोटाच्या बुकेन कश्टां केल्यांक बऱ्या मनाच्या मनशांचो आदार लाबून दी. हे आमी मागणें करता. पिडेस्तान गूण कर. तुका महिमा लाभयल्या तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता मरिफात. आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. मिसाची तेसावां हे परी आसात. जिलियाना क्रासच्या आत्म्या खातीर, रायना वासच्या आत्म्या खातीर, थॉमस सेरावो यांच्या आत्म्या खातीर, अपोलिन पिंटो यांच्या आत्म्या खातीर आणि पहिल्या वर्साच्या उगडासाक ॲलन डिकुन्नाच्या आत्म्या खातीर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता. आयचे स्वीट्स स्पॉन्सर दितात अप्पर बेंदूर सेकंड वाड्यात. मोगाळ भाव भयणीनो, मोरी कुटुंबा संगाता देवाक अर्सूंक शिकयता. जें कुटुंब संगाता मागता तें कुटुंब संगाता जियेता. कुटुंबान संगाता मागणें भोव गरजेचें. कुटुंबाच्या सर संज्ञांनी मागण्याची गरज आनी महत्व समजून देवाक अर्सूंक जाय. देखून मरियमेची देख घेवन तिचे बरी जावन देवाक अर्सूंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी आधार मागया. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितींत वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर्पदेवरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदार आनी बरें सोडून हांवें सैतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसून मागीर म्हजो संकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या लागीं विनंती करता. सर्पदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो. आमेन. सुमिया काकूत
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भगेवंत नित्य अहंकार मरयेचे विनवणेन हे जिणयेच्या दुखांतली आमकां सडय आनी ससनसो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनात. आमेन. साम पावलान कोरोशा घरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपणे मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. खरे जाणवेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाट सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं करणे जावं जें कितें तुमी करतात तें सकट सोम्या जेजूचे नांवी करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. महिमा
सदैव तूं आंकवार मोरिये सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्योय म्हूण सतमानली तूं कितली भागी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकांतय संतोशान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरणरसीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्रां कामां केल्यांत. भाग्यवंताचें नांव आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकळूत. संतती तावन संतती पर्यान आपल्या बावल्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत ओडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यांत. पदवेदारांक उंचास्थान तावन ताणें सकलां घाल्यांत आनी किरकोळांक उंच उबारल्यांत. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी ग्रेस्तांक रित्या आतांनी पाटी धाडल्यांत. आमच्या पुर्वजांन दिल्ले बसोवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायल आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दाखयली दया आब्रामाक आनी ताच्या संततीक सदां काळ. देवाचे उतर हे वाकरी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयचो विशय जावन आसा मोरी कुटुंबा संगाता देवाक अर्सूंक शिकयता. मोरयेची जिवीत देवाक अर्सूंचे एक अदीक वर्तें स्तुती गायन जावन आसलें. देवाक अर्सूंचे भाग मोरयेक देवांस फावो केल्लें. जेजूच्या जल्मा पयलें देवदूतान मोरयेक म्हळें, पवित्रात्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नतीची सकत तुजेर सवली घालतली. देखून तुजे तावन जल्मल्ल्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हूण म्हणटले. मोरी हें सतमंतली आनी बडव्यांतय देवाक पळोवंक सकली. आपणातय एलिझाबेथीक मावशे भयणी तावन केल्ल्या सर उपकारांचो उगडास काडून देवाक अर्सूंक लागली. मोरयेक देवाक अर्सूंचे भाग तिच्या कुटुंबांत लाभल्लें. मोरी मागण्याच्या कुटुंबांत जल्मल्ली. संत अण्णा आनी जोकी संगता सदांनीत ती देवाक अर्सितली. मोरी तिचो पोती जुजे संगता तिचो भुरगो जेजू संगता वर्सान वर्स देवाक अर्सूंक ती जेरुसलेमाच्या टेंपलाक वेतली. अशें मोरी देवान तिच्या जिणयेन केल्ल्या सर बरेपणाचो आनी मोगाचो उगडास काडून देवाक अर्सितली. मोगाचनो कुटुंबान सांगाता येताना थंयसर मोरी हजर जाता. देवाची स्तुती गावंक ती प्रेरण दिता. कुटुंबाचे संदेश सांगाता मेळोवन देवाक अर्सितना कुटुंबांनी भावार्थ वाडटा. कुटुंबांतले संबंद घडसता, एकवट सडटा. मोरये बरी देवाचे उतर काळजान जोगून दवरूंक आमी शकताव. आमच्या मतींत एक सवाल येवंक पुरो, देवाक अर्सूंचें कशें? सांव पावलो कॉलेजकारांक बरयल्ल्या पत्रांत म्हणटा, किर्तनांनी आनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत देवाक अर्गां दिया.
मुंदरसून आमी वाचल्यार कळटा, उतरां जावं करण्यान जावं जें कितें तुमी करतात तें सकड सुम्याच्या नांवीन करा. तांचे मारिपात देवाक बापाक अर्गां दिया. वय मोरयेन सदांनीत आपल्या उतरांनी आनी करण्यांनी देवाक अर्सूंक सकली. उतरां आनी करण्यांनी म्हणटाना पयलें उगडास काडया कुटुंबांतल्या मागण्याचो आनी तेरसाचो. दुसरें जावन गायनांनी वजंत्रांनी खेळोवन सुमयाची आमी स्तुती करुया. आनी तिसऱ्यान बऱ्या उतरांनी आनी दाळच्या करण्यांनी कुटुंबा संगता येवन देवाक अर्सिया. तर मोरी आमच्या संगता सदांच उबे रावून आमकां संगत दितली. कुटुंबा संगता देवाक अर्सिया. देवाची विस्तार आशिर्वादां आमी जोडून घेवया. आमेन. स्वीकार कर, माझा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोये परी जीवन आमचे तुका भेटता, जीवन आमचे पावन कर आम्ही परता. तुझी उतरां आयकून उर्बेस आमकां कर, तुझी खुशी पाळून उर्बेन आमकां कर. प्रेम्या सेवेची उदार आमकां कर, मोरयेचे आदर्श घेवन धैर्यान आमकां कर. उंडो आनी वायट बापा तूं स्वीकार कर, माझा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटता, जीवन आमचे पावन कर आम्ही परता. उंडो आनी वायट बापा तूं स्वीकार कर, माझा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटता, जीवन आमचे पावन कर आम्ही परता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देव बापा मानतात तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात केले वयले आमच्या आनी आपल्या पवित्र विचार सर्वेस्वर मानून घेऊ. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान अवंकार मोरयेतावन जल्म घेताना तिचे अवंकारपण विबाडूंक ना, पूण विचित्र तरान तें पवित्र केलें. आपले घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकां आमच्या पातकांतली निवारण तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्तांच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराले उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वसूया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवां खातीर तूं आजपंत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगेवंत अवंकार मोरयेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासीचें गीत गावन तुजी कणवळाय आमी वाखणता. शेकन शेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विजमेता, सरकाळी मनशांतय कितली आपारमेत तुजी धाळाय. आनी तुजी लानविकाय सकर्णीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली. आनी असो सडवंदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां पावसलो. ताची उदेशी देवदूतां दळपारा संतोषान तुका वाखणटा सरकार. तांचे वाखणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
दरबारांचो सर्वेस तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंचरी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय उंचरी तुका जय जय बापा क्रूस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून येदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची पुडू आनी रगत आपले कुशेन कस मरून सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची तेच परी जेवण सतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशां पासून तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात Bavartaso good purgatoria तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवे आमकां सोडलाय सोमिया संसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुडणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यसकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोवचो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परचळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अहंकार मरये देवाची माये संगती तिचो पोती भगिवंत सुजे भगिवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजूतय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वननी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयल्लें प्रार्थन दीर्घ घेवन मनोवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशीत सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपटलो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे इसलेल्या मुक्षितां तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां काडलीं पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी
सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्तचे येणे बरोवशान अत्रेकतल्या आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर देश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे कापड कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे कापड कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. पूण तुज्या म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थया. कणवळ्या बापा बगेंत ओंकार मुरयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दोशीं केलें देखून आमी संतोश परीस जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारता. ते ओंकार मुरयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां पावस जाल्ल्या सोडणदाराची भक्तीपणी सक्री करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर्पदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडो कर. भाव भयणीनो, आज आमी नोवेनाचो दुसरो दीस जावन आमी संभ्रमता. मोरये मायेक नामान करुया आनी मोरये माये थंय आमचो भावार्थ आमी सदांच दवर. आमची माय जेजू लागीं आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर विनंती करूं म्हणून ह्या वेळार आमी प्रत्येक रितीन मागया. जें कुटाम सांगता मागता तें कुटाम सांगता जियेता. नजरताच्या बगेवन कुटुंबांत हें खरें जालें. ह्याच संदेशान आमी जोडली सगळीं बरेंपण नियाळ आमची मागणी आमच्या बापाक आमी आतां भेटोवन दिवया. मोगाळा बापा, सर धार्मीक मुखेल्यांनी मोरे माये परी तांच्या जिवितांत तुजी कुशी करून सदांच तुका हरसूंक तांकां आदार दी आनी तांचे तबेन दिल्ल्या लोकांक सारकें मार्गदर्शन दिवंक तूं तांकां खुरपेन भर म्हूण मागता. जवाब बापा, मोरे माये मुखांत आमची मागणी आयक. आमची मागणी आयक. राजकीय मुखेल्यांनी सेवेचो सारको अर्थ समजून लोकांची सेवा करतना तुजी सेवा करतात म्हणले मोतीन सदांच दवरूंक आनी तांच्या वावरा मुखांत तुका हरसूंक आनी महिमा दिवंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. उदार मोनाच्या दानी पासत मागता. मेळिल्ल्या बरेपणाक उदार मोनान दान करतल्यांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर तुजी विस्नार आशिर्वादा वत म्हूण मागता. आमची मागणी आयक. ह्या दिसांनी मोरे मायेक फुलां अर्पूंच्या सर भुरग्यांनी प्रायण वाडून येतना फुलां बरी शेगोन आनी फुलोवंक तांकां कुरपे देणे आनी नेटे म्हूण मागता. आमची मागणी आयक. आमच्या सर कुटुंबांतल्या भुरग्यांक शिकपान जैत युवजनांक बरो फुडार परगांवांत आसल्ल्यांक तांच्या वावरांक तृप्ती आनी पिडेस्तांक बरी भलायकी दी म्हूण मागता. आमची मागणी आयक. मुखार भाव भयणीनो, आमच्या खासगी गरजां खातीर मौन रितीन मागया. आमच्या कुटुंबाच्या सोर सांद्याचो उगडास काडया. हांगासर आसल्यांचो परगवांत आसल्यांचो. मोगाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची ही मागणी दायेन आयकून घे. आमची कुटुंबां मागण्याची बिडारां जावं. तुका हसूनच्याक मोरयेमेच्या मजतीन आमकां बेसाव दी. हे आमी मागणी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमा पासत विनंती कर बाळ मोरये. ख्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पोवचोवचे खातीर प्रार्थुया. मोगाळ मोरये, तूं आमची सर्गींची माय. तूं आमचे खातीर तुज्या पुता लागीं सदांच विनंती करताय.
आनी तुझे मुखांत्र आमच्या फिरगस कुटुंबाक थाराळ बेसावा लाभल्यान आमची कुटुंबां एक जाल्यांत आनी ती माया मोगान तुवें सांबाळलाय. आमकां सर्वांक तुझे परी एक कुटाम जावन देवाक वचूंक शिकय. आमी सुखांत आनी दुखांत पिडेंत तशेंच भलायकेंत देवाचो उपकार जोड ताका वचूंक आनी ताका मान करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागणी करता तुज्या कुशीन मनीस जाल्ल्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. थोडी कळवण्यो ह्या परी तुमकां आसतल्यो. कोविड-19 हाका संबंदीत दिल्ली नियमां पळोवंक तुमचे लागीं विनंती करता. मोरयेक फुलां दवरूंक येता आसतना अंतर सांबाळन तुमी मुखार येवचें. पयल्यान फुलां दवरूंक एकाच सालीन मुखार येवचें. पयल्यान भुरग्यांनी मुखार येवन फुलां दवरून एकाच हांगासर म्हज्या उजव्या सायडीक आसच्या दारवतांतल्यान भायर वेतें. भुरग्यांनी भायर वेता आसतना स्वीट्स घेवन वचूंक तुमच्या लागीं विनंती करता. मोरये मायेक फुलां दवरूंक येता आसतना तुमच्या मोतीर एक तेंसांव आसूं दी आनी फुलां दवरचे फुडें मोरये मायेक हात जोडून नमस्कार करून फूल दवरून तुमी वेचें. मोरये मायेचो उमो घेवंक नजो म्हणून तुमच्या लागीं विनंती करता. येता आसतना तुमच्या मोतीन एक तेंसांव आसूं दी. पयल्यान नमस्कार कर उपरांत फूल दवरून तुमी एकाच सालीन भायर वेचें. पयलें मदल्या सायडीक आनी उपरांत दोनी सायडीक आसच्यांनी उपरांत दोनी सायडीक आसच्या अल्तरेच्या दोनी सायडीक आसच्या लोकांनी फुडें येवन मोरयेक नमान करचें. गावयां गीत मोरयेक होगळसी हांव.
trasobe anquar mori आशीर्वादी वामका San Sebastian आम्हा पासून कर बगे सुचे करवेन यावर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतली बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन.